भावा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया आयकूंक येया जेजू सोमिया हसून येया नाचून येया आयकूंक येया जेजू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो तुम्ही कोणी केन्नाय मोग केला गी या तुमचो कोणी मोग केला गी असतात तुम्ही कोणाचो मोग करू ना तुम्ही मोग करिनात केला करिनात आणि कोणी तुमचो मोग करिनात मोग केला म्हण सांगतात मात्र की खरेंच तुवें कोणाचो मोग केलाय तर या कोणेय तुजो मोग केला तर सांगतात गी मोग दाखयता वय मोग कशें मोगाच्यो करण्यो मोगाची रुजवात मोगाची निशाणी तर हे आमचो मोग केल्ल्यांक आमी मोग दाखयता आनी कोण आमचो मोग करतात तांकां आमचो मोग दाखयतना आमी हेरांचो मोग करता मात्र न्ही तो मोग कार्यान दाखयता हेरांनी तो मोग आमकां कार्यान दाखयला वय मोग तर एकलो आसा ताणें तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला कार्यानी न्ही आपलो जीव दिवन ताका इश्टा पासत एकल्यान जीव दिवच्या परस व्हरतो मोग तुमी कोणाक जीव दिलाय जीव काडला मात्र भशेन पूण तुजो म्हजो आमचो खरो मोग केल्लो एकलो आसा आनी ताणें रुजू केला आपलो जीव दिवन आनी तो आनी कोणी न्ही तो एकलोच ताज्या बगर दुसरो ना आसचो तर त्या जेजूचो हांवें तूं आमी कितलो मोग करता म्हणल्यार सवाल आनी करता वय तर तो मोग आमी ताका मानवच्या रितीन ताणें आशेवच्या रितीन तो दाखयतांगी म्हणलें सवाल देखून आज ह्या मोगांत पळय जावं पुरो आमचो मोग केल्ल्यांक आमी मोग दाखयता आनी तांच्या गरजांत पावता पूण जेजून आमचो इतलो मोग केल्ल्याक आमी कितलो ताचो फाटीं मोग केला आनी तो मोग आमी दाखोवन दिला म्हणल्यार आमकां असो विचारया देखून त्या मोगांत आमी सुकल्या तर तो मोग आपणायला वय पूण आमचो मोग ताका दाखोवंक आमी सुकल्या तर ताजे लागचें बक्षांनी मागया मात्र न्ही आमी आमचो मोग केल्ल्या बरी सर्वांचो मोग करूंक आमी सुकल्या तर एकामेकाच्या बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी पुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कुण्या उसार सांगता मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदरान आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदांच आंखवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मोक्षन आमकां सोसणेच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर
उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो आई बाबा पासो आम्ही तुका वागणता सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शेणिये तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलूत तू बापाच्या भोज्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगाळ बापा तुवें आमचो तुज्या भुरग्यांचो इतलो मोग केलोय की तुज्या एकल्या आस्पता जेजू ह्या संवसाराक धाडन तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिली महात्मे सदांच तुज्या एकवटांत आसचे खातीर आमची सर पातकां तुवें बगसून परत आमकां तुजी भुरगीं म्हणून स्विकार करून तुज्या वर्त्या मोगाचो उपकार जावन त्या पवित्र आत्म्याक आमकां देणे जावन दिवन आज एकवटालाय आसता कसो तूं विश्वास तशें आमी तुज्या भुरग्यांनी सदांच तुका विश्वास रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे द्वितीनियम पुस्तकांतलें वाचप अवस्वर सो वळ 1:6 म्हणसर तुमी न्हंय उतरून स्वाधीन करूंक वेतात त्या देशांत तुमी फाळचे खातीर हांवें तुमकां शिकोवंक जाय म्हूण सांगून सरस्वराक तुमच्या देवान दिल्ले उपादेश कायदे आनी नियम हे तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमची सगळी जिणीभर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियोन चलशात जाल्यार आनी ताचे सर उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांब आवक लाभतले देखून इस्रायेला आयक आनी ते पाळूंक सत्राय घे अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयल्ल्या दूद आनी मोव वाळटेल्या देशांत तूं समृद्ध जातलोय आनी तुमी संख्यान भोव चड वाडटल्यात आयक इस्रायेला सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर ही आज हांव तुका फरमायतां ती उतरां तुज्या काळजान खंचोन दवर देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सगळ्या काळजान मोकर देवासो सगळ्या मोनान आयकताळो सोम्यासो सगळ्या काळजान मोकर देवासो सगळ्या मोनान ताळो सोम्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्रत्म्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्रत्म्यासो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेचो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या
कुशीसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आम्हा सर्वांचो. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 7:23-28 पर्यंत. आदल्या करारान सबार अजाकांची गरज असली, कित्याक ते मरतले देखून आपले अजाकपण फुडें व्हरूंक एकल्याक जायनातलें. पूण जेजूचें अजाकपण शाश्वीत बाळटा, कित्याक तो ससनांक जियेता. तशें आसतना आपणा मारिफत देवाक लागीं सरतल्यांक सर काळी तारण दिवंक तो शकता, कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनांक जियेता. असल्या एक श्रेश्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. तो पवित्र, निर्दोशी, निश्कळंक आनी पातक्यां थावन वेगळो केल्लो आनी आकाशा प्रास उंच उबारिल्लो. आदल्या श्रेश्ठ याजका बरी पयले आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पातकां खातीर सदांच बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना. आपणाकच ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकच फावटी केलें. नियमशास्त्र अस्कत मनशांक श्रेश्ठ याजक नेमता, पूण नियमशास्त्रा उपरांत दिल्लें सपुताचें उतार ससनांक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या सरातल्या हांव भक्तीनी आळटा, तुझे सनियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सरुपादेश हांव ते पातयता, सोम्यातांचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. सामर्था प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. मार्कस शुभवर्तमान अवस्वर 12 ओळ 28-34 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 12 verses 28-34. वर्थोपदेश. शास्त्रा एकलो जेजू सदुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर उपादेशां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली, पयलो उपादेश हो, आयक तूं इस्रायला, सरस्पर आमचो देव, तूं एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मोनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास व्हरतो उपादेश दुसरो ना. तो बोलतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें, देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन ताजो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर होम भेटोवण्या आनी बलिदानां प्रास कितल्याक ही वर्तें. ताची जंतिकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राज्यांतावन तूं चड पयस नाय. देवाच्या राज्यांतावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें.
वाखडणी तुका क्रिस्ता देवाच्या राजांत तूं चड पयस नाय. आमी देवाच्या राजाक लागीं आसांगी कितली पयस आसा आमकांच आमी विचारया आनी देवाचे उतार आयकून जाणा जावया. आदल्या लॉकडावनाच्या पयलें भायल्या गांवांत हांव आयिल्लो एकलो भाव म्हजे सश्शी हांगा आयलो. म्हज्या हातांत ताणें एक बॅग दिलें आनी म्हणालो, फादर म्हज्या बायले खातीर भुरग्यां खातीर हांव शॉपिंग करूंक गेल्लो आनी बायल्या भुरग्यां खातीर खाण घेतना म्हज्या मोतींत एक सवाल उदेलें. म्हज्या बायले खातीर भुरग्यां खातीर म्हज्या मोगाच्या भावा भयण्यां खातीर हांव कितले खोर्शिता न्ही, तरी म्हज्या जेजू खातीर हांवें कितें तरी हाडीच न्ही म्हणून हे आल्तारीर दिवे दवरूंक बरी दोन वाज हांवें हाडल्यान फादर म्हणालो. तुमकां कोणाक कितें चिंता पेना न्ही येता गे आमकां. आदल्या म्हयन्यांत सबार काळ भायल्या गांवांत आसली एकली बहीण आपल्या दुयेंसांगत आयली आनी हांगा रितीर जाल्ल्या उपरांत सांजेर म्हाका राखून रावली आनी दुयेच्या हातांत एक बॅग दिवन फादर तुमकां हाडलां म्हणून म्हज्या हातान दिलें. फादर तुमकां हाडलां म्हणून म्हज्या हातान दिलें. म्हाका हाडलां गी ते जेजू कांय हाडूंक नाय गी म्हणून विचारलें हांवें सिदा लज मर्याद नासतना. म्हाका इल्लें लज मर्याद न्ही तुमकां कळीत आसा. फादर वेळ मेळोंक ना फादर आनी पुटी येतना हाडटा फादर म्हणाली. आनी आदल्या हप्त्यांत हांगा रितीरेक आयिल्ली परत आवय आनी दू हांगा रितीर जाल्ल्या उपरांत फादर आमच्या जेजू की हांवें हाडलां म्हणून आमच्या हातांत एक बॅग दिलें आनी कितें 2 सोबीत कॅन्डल वाजा जेजू खातीर हाडल्यांत म्हणून. कालच म्हज्या शिकोवण्यांत हांवें सांगलें आमी हांगा शिकोवन दिता सगळो दीस वावर करता मात दीस पडतो ग्रास रोडच्या खातीर कितें तरी कृषी करता हें करता आनी 4 म्हयन्या पयलें कणगी लायिल्ली बरें सारें घाल्लें माती घाल्ली उदक घाल्लें 4 म्हयन्या उपरांत उस्तिताना फाळां मात्र मेळिल्ली म्हणून वय मू कालच्या शिकोवण्यान तुमी आयकल्लें मू. आनी ती शिकोवण आयकल्या एका भावान वचून भोवशा ताच्या पुतीनेक सांगलें आज ती कणग्यो घेवनूच आयल्या मोगान. कितलो मोग पळया न्ही कोण आसो पाता जेरिसो नांदो कणग्यो हाडटा ते. आतां कणग्यो एक एग्जाम्पल मात्र कणग्यो मात्र न्ही. थोड्या हप्त्यां पयलें आपणांनीच धरुल्ली हें माश्टली घरा व्हरत्या मोगान हाडिल्ले आनी सांजेर म्हाका खबर मेळ्ळी हांगा मागण्या येतल्या भावान नैजिलान ताज्या ताणें ताज्या पप्पान मेळून धरली खंय रातभर आनी मेळिल्ली बऱ्यांतली बरी आमकां हाडिल्ल्या. कित्याक तांकां मात्र म्हजो मोग तुमकां ना दिसता. खंय हाडूंक ना तुमी सांगल्यार हाडटात की ना सांगल्यार हाडटात तो मोग न्ही. सांगलें म्हणून फाल्यां कोंबो येता माश्टली येता दुकर येता आनी कितें रांदो येता फळां येता तो मोग न्ही. ओत्तायेन बलात्कारान कोणाय करूंचे खंयचेय मोग न्ही दिवचे मोग न्ही. गोंयांत आमची भाव भयणी आयल्यान हरये बुटी येताना कितें ना कितें गाणयोन येतात घेवन येतात हांगा सेवा दितल्या खातीर. तें गरजेचें न्ही पूण हर एका म्हयन्यान म्हणल्यार बरी ती हांगा तांकांच घेवन येतात आनी कितें आयकूंक कशें व्हरतात. आज भेटयता जेजू आज भेटयता जेजू आज कोणाक कितें कसली काणयेक तूं देवाक जाय जायत्यांनी म्हाका भायल्या गांवता न्हू हांगा फाटीं गांवाक येताना जायत्यांनी फोन करचो फादर तुमकां कितें हाडीत जाय म्हणून. हांवें सगळ्यांक जाप दिवचे तुमकांच तुमी हाडा आनी हाडल्या उपरांत हांगा जेजू सशी येया. तुमी भायल्या गांवांतल्यान येताना वस्तू हाडच्यो गरज न्ही. तुमी आयिल्ल्या उपरांत हांगा तुमकांच तुमी हाडचें. थोड्याच हप्त्या पयलीं एकलो भाव आयिल्लो ताका हांगा येवन बऱ्यांतल्यान बरें काम ताका जेजून दिल्लें. आमच्याच कितें म्हणटात वळखीच्या भावा मुखांतर हांगा कळ्ळें ताका एका ऑडिटराच्या ऑफिसांत म्हयन्याक 1000 मेळटलो.
1000 हांगा येवच्या बऱ्या कामार असल्या ऑफिसांत असल्या भावाक कडेन उलोवन ताका थंय भायल्या गांवांत हांवें काम करून दिलें म्हयन्यास सांबाळी 1,25,000 जाल्यार रजर आयिल्लो जेजूक येवंक मेळूंक वेळ ना अर्गां दिवंक येजूच्या पांया ताळी येवन पयसो ह्या थळार आयिल्लो हांव हांगा येवन म्हाका बरी वाट उक्ती जाल्ली म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम जाल्लें आज त्या सांबाळा वरवीं आज म्हाका मात्रेनी कुटुंबाक मात्रेनी आज आमच्या हर एका गरजांत पावलाय एक दीस तरी हांगा येवन जेजूक अर्गां दिवंक ताका जालें ना खंय आसा तुमचो मोग हांव म्हज्या जेजूक आज कितलीं जाणां तुमी आसात कितल्या पयस पयस तावन आयल्यात व्हडलो मिसांची तेसां वाचतना तुमकां कळटा न्ही हांव कित्याक उक्त्यान वाचता तुमकां कळत जे पंबूर तावन आयल्यांत आनी खंय हांगा थंय बांदूर तावन आयल्यांत कारकोल तावन आयल्यांत आनी खंय विटला तावन आयल्यांत पुत्तूर तावन आयल्यांत आनी चिकमंगळूर तावन आयल्यांत हें कळ्ळां जें आमकां आनी आयिल्लीं कोणाच्या मोगान इल्लो तरी मोग आसा वय तर जेजूचो तुका आनी म्हाका आमकां मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें पावला हांव तुजे सरशें मोग करूंक म्हाका कित्याक हो त्याग मोग आसो गुर्त जावन आसा तुजो आनी म्हजो आमचो त्याग आमकां खंय गी वशें आसलें पिकनिकाक त्याग करन आमी जेजूसाचें आयले हांव आमकां बरें करून वोलपांगरोन न्हीद येता आसलें त्याग करन आमी जेजूसाचें आयले हांव आमची भलायकी बरी ना एक न्हीप दिवन आमकां आज हें नाशें घरा बसयत आसलें पूण त्याग करन आमी जेजूसाचें आयले हांव हें गरजेचें आमी मोग करच्या भावाक या भयणीक ती पिडी आसता जाल्यार तांकां मेळूंक वचना गे आमी तांच्या गरजान पावना गे आमी तापुरतो आमी उठोवन तांकां व्हरिना कित्याक तर अशी केवल मोग म्हणलो काली उल्यान काली उतरांनी दिल्या पावान हांव भाव भयणीनो आज तो मोग तुजे ते म्हजे ते आमच्या जिवितांत कार्यगत जायचे क्रियात्मक जायचे करण्यो जेजून खाली मोग केलो म्हूण सांगलें गे तांणी करून दाखयलें जेजून खाली हांव तुमचो मोग करता म्हूण सांगलें गे तें रुसी केलें जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आज तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत खोसोवंक एकच एक विशय जेजू आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता सगळो पवित्र पुस्तक तुमच्या काळजांत दवरा म्हणना हाच्या पयल्या वचपान द्वितीय नियमांत आवसवर 6 वळी 1-6 ऐका वो हांवें दिवं सो कायदो वो हांवें दिवं सो उपादेश तुमच्या काळजांत तुमी दवरचे म्हणटा ऐका खंयचो तो कायदो आयकुया तुम्ही नाही उतरून स्वाधीन करूंक वेता त्या देशांत तुम्ही पाळचे खातीर खंय वसा तुमी न्हंय उतरोवन वसा नाजाल्यार दर्यो उतरोवन वसा दुबय येतल्यार 7 दर्यो उतरोवन वेतात खंय 7 समुंदर के पार म्हणून तुम्ही न्हंय उतरोवन वसा दर्यो उतरोवन वसा या दोंगर पर्वत उतरोवन वसा खंय गेल्यार हांवें तुमकां शिकोवंक जाय म्हूण सांगून सर्वेस्परा तुमच्या देवान दिल्ले उपादेश कायदे आनी नियम ये कायदे मोडी नाकात वो उपादेश मोडी नाकात तूं आसा कॅनडांत या कॅनडांत फरक कांय तुका आनी म्हाका आमकां कांय फरक हांवें रावसो गांव हांवें सो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय हांवें रावसो गांव तो हांवें सो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय
यात्रीक देखून चो डबल डोस जाला नाजाल्यार यात्रीक ना खंय आसा न्हंय उतरोवन वसा दर्यो उतरोवन वसा सागोर या फागोर या दोंगर उतरोवन वसा तूं तुजो पूत न्ही वताना कितें करचें हांवें दिवचे उपादेश हांवें देवान दिल्ले उपादेश कायदे आनी नियम हे कायदे उडास दवरा जावं पुरो हांगा येता न्हू कॅनडा येताना आमी कॅनडा येताना आमकां सावथ कॅनडाचे खंयचे कायदे रिती रिवाजो नियम खंयचे आमकां गरज नाही लागू वरवेची गरज ना न्ही हांगा तुमच्या इगोर्जन कितें कायदे आसल्या तुमी ते येताना पाळटा ते सांगा ते हांगा आसतना मात पूण वो एक कायदो आसा ताका वायदो ना ताजो फायदो मात्र कितें तें तूं तुजो पूत तूं मात्र न्ही तुजो पूत आनी तुजो नातू 3 पिळग्यो आतां हांगा तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू म्हूण दिला हाचो अर्थ कितें कसली जबाबदारी एकल्याक तुका आनी म्हाका आमकां आसा पळया हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक कसली एक जबाबदारी आसा पळया तुवें मात वळखल्या पावना तुज्या भुरग्यांनी वळखा जाय आनी तांच्या भुरग्यांनी म्हणजे तुज्या नात्रांनी वळखा जाय मागीर फाटी येता कीर्तन 120:8 देखूनच आशिर्वाद मागता आसतना तुजेर तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचें बाग म्हूण कितें सांगलां ऐका Psalm 128 and verse 5 and 6 सियोनात हांव सरेस्पर तुजेर आशिर्वाद सियोनात हांव सर्गात हांव सरेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं जीन बर जेरुसलेमाचे भाग तुका पळोवंक मेळो आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक आयकालेंगी तुका मात्र न्ही ते भाग तुज्या भुरग्यांक ते भाग तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक म्हणजे तुज्या नात्रांक ते भाग फावो जायचे तर आतां पाटये तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमची सगळी जिणीभर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियोन सळशात जाल्यार देखून आज भाव भयणीनो खाली आवय बापायची कितें जबाबदारी भुरग्यांक मात्र देवाची भिरांत दिवची खऱ्या निजा देवाची वळख दिवची न्ही आपल्या नात्रांकी कित्याक तूं जीव आसता म्हणसर तें भाग तुका आसा तुज्या भुरग्यांक पळोवचें भाग आसा तुज्या नात्रांक पळोवचें भाग आसा जाल्यार तांकां बरें करून तूं हांकां वयताय बरें करून तूं खेळयताय बरें करून तूं तांकां भोंवडयताय पावाना ही जबाबदारी तुवें आनी हांवें आमी पाळल्या गे म्हणलें सवाल देखून आज समाजांत परिस्थिती आयल्या ना आमी पाळटा ना आमच्या भुरग्यांक शिकयता ना आमच्या नात्रांक आमी तें दाखोवन दिता आज परिस्थिती अशी आयल्या देखून तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमची सगळी जिणीभर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियोन सळशात जाल्यार तुवें भियोन सलाजे तुज्या भुरग्यांनी भियोन सलाजे तुज्या नात्रांनी भियोन सलाजे कोणी ना सांगतले न्ही कोणी ना आमकां दाखोवन दितले वाट न्ही ही जावन आसा जबाबदारी हर एका क्रिस्तांव कुटुंबांत आवय बापायची भुरग्यांक मात्र न्ही ताज्या नात्रांकी खऱ्या आनी देवाची खरी वळख दिवन तांकां त्या भावार्थांत देव भिरांतीन वड करची बदलाक आज जल्माल्या भुरग्याक आमी देवाची वळख दिवच्या बदला कोणाची वळख दिता बरी दिल्या तुवें नातवांक नात्रांक देखून सट्ट करून आयली मोबायलाची म्हणून आज भुरग्यांच्या हातांत कितें आसा काल आयिल्लो बापूय आनी पूत हांगा मोबायलाचो इतलो पिसो जाला की ताका मोबायला शिवाय दुसरें कांयच नाका खंय फातर तुमी कितेंय करा आमी कितें करचें मोबायल काडून धरणीक मार म्हणलें तितलेंच आनी एपटी आयला सांगता मोबायल काडून धरणीक मारलें न्ही ना आनी एपटी तुज्या पुताक धर आनी धरणीक मार म्हणचें एकच पटी ताका भोवशा शेकीन ताका बूद आयली म्हणून बूद येवंक पुरो आमी आमच्या भुरग्यांच्या मांड्यांत आमच्या नात्रांच्या मांड्यांत कितें घाल आनी कितें घालता कितें तांकां दिता कितें तांकां दाखयता कितें कशें तांकां कळयता पण हे नियम हे उपादेश आमी पाळिना तर आमची भुरगीं पाळिना तर नात्रां पाळिना तर आमकां लांब आवकना मात्र न्ही ताचे पयलें आयच्या पयल्या वाचपांत अवस्वर 6 आनी अवस्वर 5 वळ 30 आनी 2 वास
सर्वेस्परा तुमच्या देवान द्वितीय नियम अवस्वर 5 वळ 30 आणि 2 सर्वेस्परा तुमच्या देवान फरमायले ते सगळे पाळोंक सत्राय घेया सगळें पाळूंक देवान फरमायल्लें पाळूंक तुमी सत्राय घेया जावं उजव्याक जावं उजव्याक जावं दाव्याक गुवा नाकात घुवा नाकात बगार सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्ल्या वाटेन मात्र चला त्या दाळ कितें जाता अशें तुमकां जिवीत लाभतले जिवीत लाभतलें वडोल त्या भावान म्हळें हांव जीव आसलो म्हणजे बायलांनी भुरगे जीव आसले देवाचे उतार म्हणटा तांकां थंय कितें जातालें एलर्जी जाताली जीव आसलो पण हांगा म्हजे उपादेश तुमी पाळतात जाल्यार तुमकां जिवीत लाभतले जिवीत लाभतलें आज आब उडली मागीर जीव आसात तांची भुरगीं सगळीं जीव आसात नात्रांय जीव आसात पूण जिवीत आबाकी ना उडली मायकी ना भुरग्यांकी ना नात्रांकी ना कितें ना जीव आसात पोंड तयार करूनात जीव आसात निट्ट आसात पुरूंक ना तांकां पूण जिवीत असले शब्द वापरतना तुमकां इल्ली बोशा भिरांत उपजाता जीव आसा मुजे थंय जीव आसा तुजे थंय पूण जिवीत ना आमचे जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला वचवाट जावं जेजू आयला आमकां सोडका देव जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला वचवाट जावं जेजू आयला आमकां सोड देखून आज आमकां जिवीत लाभलां पाळशात जाल्यार कितें मेळटलें तुमकां जिवीत मेळटलें आनी तुमी समृद्ध जातल्यात समृद्ध जातल्या आतां लोकांक संवसारांत आसल्यांक समृद्धी म्हळ्यार कितें आस्त बोदीक ग्रेस काय निंगी बँक बॅलन्स तुका आनी म्हाका आमकां समृद्धी म्हळ्यार कितें शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत वय मो उर्बा उमेद वय की न्ही तांची समृद्धी दुसरी तांची समृद्धी संवसाराची संपत्ती तुजी आनी म्हजी समृद्धी सर्गींची संपत्ती देखून ह्या खातीर भाव भयणीनो सदां काळ उरची शांती बाळची शांती आपणावच्या खातीर तुमी समृद्ध जातल्यात तुमी स्वाधीन करूंक येता त्या देशांत तुमकां लांब आवक मेळटले देखून ते ह्या दिसांनी हांव कित्याक उणें केलां देव जाणा हाका हांव चड दिल्यार हाजोय आत्मो नास हाज्या भुरग्यांक सोय नास नात्रां सोय नास देखून तूं उणो केला आनी तुमचो उणो जायचे जाल्यार देवाचे कायदे पाळी नाकात वडोल तुका निंगी म्हळें म्हाका ते फाटीं बसून आसल्या देवाचें उतर आयकतना तरणाटे मरतात खंय फादर कोणाक डबल डोस जाला ते तांकां हार्ट एटॅक येता खंय कोणाक डबल डोस जाला तरणाट्यांक तांकां हार्ट एटॅक येता खंय ह्या दिसांनी कितलें सत म्हणलें हांव न्ही म्हाका कोणीक सांगलें तुजो भावार्थ तुजो बरवसो तुजे पातये न्ही तुजो विश्वास कोणाचेर हांगा बरें येयलां तुमी हे उपादेश पाळशात जाल्यार समृद्ध जातल्यात आनी तुमी स्वाधीन करूंक येता त्या देशांत खंय गेल्यार तुमकां लांब आवक मेळटलें परत हांवें वाचलें आमच्याच मंगळुरांत आसा 108 वर्सांचो तरणाटो क्रिस्तांव भाव बरो मिशो दवरून आसा ताज्या बोगलेन हे 50 वर्सांचे मिनिस्टर आनी पुराय MLA आनी पुराय बसून ताजे कडेन सांगाता बसून फोटो काडले आसात 108 years तरणाटो 2 वर्सां पयले म्हण आसात तो ताज्या शेजारच्या भयणीक ड्रायव्हर जावन आसलो खंय म्हळ्यार 106 years आनी ताजें लायसन्स दाखयलां थंय 2019 म्हण आसा ताजें लायसन्स आसलें आतां मात एक कान इल्लो आयकना खंय इल्ली दिश्ट ताका कॅट्रॅक्ट जाल्ल्या उपरांत सारकी दिसान आमी ताज्या लायसन्साक रिन्यू जावना कितली प्राय आनी आमची कितली ओन्ली 8 48 58 68 तितलीच मागीर चडना गाडी पूण हांगा कितें बरयलां लांब आवक मेळटले लांब कोणाक तुमी स्वाधीन करूंक येता त्या देशांत खंय गेल्यार देव बिरांतीन जियेतल्याक देवाचो मोग करतल्याक देवाक वळखल्याक देवाचे उपदेश पाळटल्याक देवान बसयला लांब आवक येवं दी खंयची पिडा कोरोना येवं दी आनी वेरोना येवं दी हांवें सांगलें ना नोरोना येवं दी ना आरोना येवं दी
आनी आतां आयलां खंयचें गी तुमकां गोत्ता आसा हां पळय येवचें बरें चायना तावन न्हू आनी खंयचें चायना तावन आयिल्लें पळय नो वॉरंटी नो गॅरंटी पूण सर्गा तावन आयल्यार सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता हां ती सर्गीत हांव येवची आसा आपल्या जर जिविताची जर शांतीची जर मोगाची जर कुरपेची जर जानव्याची जर सक्तेची जर सताची जर आत्म्याची जर ती सदां काळ उरची बाळची आनी सदां काळ वाळची उरलें बरें तात्कालीक क्षणीक नो वॉरंटी नो गॅरंटी हां ते लांबाक जोडीचे जाल्यार आमी कितें करचें तूं तुजो पूत तुजो नातू हे सगळे उपादेश पाळीस कितें जाता ताका ताचे सर उपादेश आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांब अवक लाभतलें मेळटलें हां देखून इस्रायेला आयक आनी आतां आयका लांब आवक जाय शांती जाय समाधान जाय देवाचो आदार जाय आशिर्वाद जाय नाही देवान तुमच्या सांगत आसून तुमचे जतन करूंक जाय तर आयक आनी ते पाळोवंक सत्राय गे आयक आनी ते पाळोवंक सत्राय गे आयकिल्ल्या उपरांत काले आयक आयक इस्रायेला हां हें गरजेचें इस्रायल म्हळ्यार कोण इस्रायल म्हळ्यार कोण हां ओहो तितलेंच कळ्ळें तूं न्ही हांव म्हूण सांग इस्रायल म्हळ्यार कोणाक सांगता आयक सिल्वी इस्रायल म्हळ्यार कोण विंचून काडला कोणाक विंचून काडला तांकां विंचून काडला तुका म्हाका आमकां विंचून काडला की ना हां तर हांवें सांगचें आयक जरी कितें आयकायचें आनी ते पाळोवंक सत्राय गे आयक जरी कितें आयकायचें म्हाका सांग आतां सोरस्पर सरेस्परा तुज्या पुर्वजाच्या देवान आपण तुका दितलो म्हूण बसयल्या दूद आनी मोव वळतल्या देशांत तूं समृद्ध जातलोय आनी तुमी संख्येन भोव चड वाडटल्यात पूण ताका कितें करचें मुखली वळ आयक इस्रायेला आयक देखून हांगा आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा म्हाका आयकना जाल्यार व्हडणी थोडे फावटी आमी उलयतना हांगा बसली कोंडी तुमच्या मोतीन चिंतात हो कित्याक बोब मारता हाका कित्याक आयकाचें म्हाका आयकनाकात आज दयेकर न्हू तुमी म्हाका आयकनाकात पूण कोणाक आयका सोती वळ कितें म्हणटा आयक इस्रायेला आयक इस्रायेला सर्वेस्पर हांगा आसले हर एकल्याक हां कोण सांगता आयक म्हणून सर्वेस्पर सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव हां ताका आयका खऱ्या एका निजा देवाक एकलोच म्हणल्याक आयका आज आमी कितल्या जाणांक आयकून आमी सांपडल्या थोडो थोड्यान सांगलें न्ही गी थोडो उल्लेखी केलो भावा अश्टानीन आमच्या भावा डेनीस असो सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवारा आनी केवळ आयतारा मात खंय कायदो पाळूंक जेजूस अशी मिसाक त्या आदल्यान सांगला न्ही काका माय गाराना वो लोकाकेन घेवन काका माय आयकोंक गेल्या मीस वो लोकाकेन घेवन काका माय आयकोंक गेल्या तशें मीस वेतोलो आमचो डेनीस ताणें सांगलां देखून हांवें तुमी आतां चिंची नाका ते कालच ताणें साक्ष दिल्या देखून आज ताजे हांवें उल्लेख करचो तितलेंच पावाना कितें करीसे आयक इस्रायला सोरस्परो एकलोच आमचो देव एकलोच आमचो देव तुजो देव म्हजो देव म्हजो देव तुजो देव एकलोच आनी हे सत मानून घेतल्यार मात्र आमी हांगा एका निजा देवासो आमी एकवटता मात्र न्ही ताजे उतार आमी सत म्हणून मानून घेता त्या वेळा आमी समृद्धी आपणायतले हांव लांब आवक आमी जोडटले हांव मात न्ही सगळ्यां सांगाता मेळोन आमी जिवीत आपणायतले हांव जिवीत व्हडले कोणी बहिणी सांगले सकाळ तो सांज सामको पुरो आसा ते बघाना खाली सगळो दीस
आजी सगळो दीस न्ही कॉल आयिल्ली कितली जाणां आजी आयली आनी ना पुरासान वखताय कित्याक बघाना कित्याक आमी कोणाक आयकोन आसा दादा कितें जाता सगळ्या तुझ्या काळजान तो एकलोच देव त्या एका आनी देवाक आतां ऐका सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान अर्ध्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सॉरी कितें बरयला सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या सक्तेन काल द्या तुझ्या सक्तेन सगळ्या तुझ्या सक्तेन काल दिने गी सगळी जाल्या उपरांत अर्दी उपरांत काल दिने सगळ्या तुझ्या सक्तेन दादल्यांक देंच सगळ्या तुझ्या बोतलीन म्हणून सांगतना बरो उडास येता ती काली जातना अर्दी बोतल म्हणटाना आनीक उडास येता मागीर काल दी मागीर ना काले आसा न्ही 30-40 म्हण काले म्हणटालो पोर काल द्याची काल दी ऐका भाव भयणीनो आमी हांगा सांगला सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या सक्तेन पूण आमी काल दे सोड काल द्याच्या काल द्यानी आमी करिना सगळ्या काळजान आमी देवा समोर करता हांगी आमकां असं विचारया पयलीं हांवें करूंक ना 33 वर्सां हांवें करूंक ना कित्याक ह्या कानिसा देवाक न्ही जायत्यांक हांवें दवरलो म्हज्या मुखार पण 33 वर्सां जाताना आतां फाटल्या 20 आनी 6 वर्सां जावन सगळ्या काळजान एकले आसो सगळ्या मनान एकले आसो सगळ्या सक्तेन एकले आसो सगळ्या आत्म्यान एकले आसत देखून तें कांतार केलें सगळ्या काळजान मोकर देवासो सगळ्या मनान थाळो सम्यासो सगळ्या काळजान मोकर देवासो सगळ्या मनान थाळो सम्यासो मोकर देवासो मोकर जेजूसो मोकर पवित्र आत्म्यासो देखून आज हो मनोभाव तुजे तें आसा गे आमकां असं विचारया सगळ्या काळजान सगळ्या मनान काळजान ती हांव दिला जागो म्हज्या सरस्पुरा देवाक मनान ती दिला जागो म्हज्या सरस्पुरा देवाक म्हजो आत्मोय दिला सरस्पुरा देवाक ने सगळी म्हजी सकत म्हणटा आमी कुडीची सगळी सकत दोळ्यांची दिश्ट कानाच्या आयकोनेन तोंडाच्या उलोवणे हातांच्या करण्यांनी कामान पांयांच्या पावलांनी सगळी सकत सगळी म्हजी भलायकी आज फाटल्या 20 आनी 6 वर्सां जावन सगळ्या काळजान सक्त्यान आत्म्यान ताची सेवा आमी करना सावन देखून हे दोळ पर्यंत आज पर्यंत ही घडी पर्यंत ताणें म्हाका सुरक्षीत दवरला आनी बऱ्या भलायकेन दवरला हांवें सांगलां तुमकां ह्या 26 वर्सांनी एकच एक दीस तरी हांव हुशार ना म्हाका भलायकी बरी ना म्हूण हांव न्हिदल्लो ना कित्याक हांव मनीस न्ही गे दीस रात वावर करिना हांव गे बोब मारिना हांव गे पूण भलायकी बरी ना म्हणून न्हिदल्लो एकच एक दीस ना देखून आज आमी हर एकल्यान त्या रितीन मोग करता जाल्यार देव आमचो मोग करिना गे तूं देवाचो मोग करता वयतर देव तुजो आमचो मोग करिना गे जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 30 आनी 1 वळ 3 कितें म्हणटा जेरेमिया 31 वर्स 3 जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 31 आनी वळ 3 पयस्तावन सरेस्पर ताका दिश्टीक पडलो आनी सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला खंयच्या मोगान सासनीक मोगान सासनीक म्हळ्यार क्षणीक गी तात्कालीक गी एका घडयेचो मोग गी एका दिसाचो मोग गी मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला पयलें तावन मोग केला अजून पर्यान मोग केला पयलें तावन मोग केला अजून पर्यान मोग केला म्हजो मोग केला बापान सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला आनी तुमी वाचता जाल्यार कीर्तन 130 आनी 6 साम 136 हर एका वळींत 26 वळी आसा ती 1 to 26 वळी आसात पूण हर एका वळींत कितें बरयलां ती
Psalm 136 verse 1. हालेलुया सर्वेस्परा अर्गांदिया अर्गांदिया कित्याक तो बरो हा. कित्याक ताजो मोग ससनाक ताजो मोग ससनाक तकता दुसरी वळ देवाच्या देवाक अर्गांदिया कित्याक ताजो मोग ताजो ससनाक मोग तकता ससनाक तकता तिसरी वळ धन्याच्या धन्याक अर्गांदिया कित्याक ताजो मोग ससनाक आणि तकता थंय हर एक वळ वाचा मग कितें बरयलें ना कित्याक ताजो मोग ससनाक तकता तकता म्हळ्यार उरता बाळटा सदांच तो मोग तुका सांगात दिता बेश्टेन सांग ते कंतार न्हय कंतार करूं ना असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बोरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बोरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना मागीर विवार दिला तो मुखार विवार दिला तो मोग ताणें कसो दाखयला गे म्हणून सांगला मात्र न्ही तो आमचो तुजो मुजो आमचो मोग करता म्हणून ताणें सांगला मात्र न्ही आतां आमी आयकल्या प्रमाणे सासणीक मोगान हांवें तुका ससनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला ससनाच्या ससनाक हांवें तुजो मोग केला देखून ताणें तुजो मुजो आमचो मोग केला तर उपादेश कितें सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान सगळ्या सक्तेन सगळ्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान कसोन ही दवर उतरां काळजान कसोन दवरा ही उतरां हांगा जसो तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हणलें हांगा ना द्वितीय नेमांत आसा दुसरो उपादेश आसा हा एकच उपादेश आसा वय मू पयलो आनी वर्तो मात आसा वय मू ओ तुज्या काळजांत खंसून दवर तुज्या काळजांत मात्र न्ही मुखार ऐका तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग वडोल सांगलें तूं तुजो भुरगो तुजो पूत आनी तुजो नात तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलून आसतना तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग ह्या उतरांक नियाळ कर भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें पवित्र पुस्तकांतले एक उपादेश विसरोंक नजो आनी तो उपादेश जावन आसा ओ कितें तो सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान सगळ्या सक्तेन सगळ्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर वो उपादेश वो वर्तो उपादेश कोणेंच केदींकच विसरोंक नजो न्हिदतानाय विसरोंक नजो उठतानाय विसरोंक नजो वाटेर चलून सोलून आसतना येतानाय विसरोंक नजो घरांत बसून बसून आसतना आसतानाय विसरोंक नजो हेजो पर्यंत कोणी मतीन दवर लागीं काळजांत तुज्या म्हज्या आमच्या आमी बाळगोवन दवरी जाल्लो एकच उपादेश वो म्हळ्यार तुजी आनी म्हजी आमची हुस्को कितें जायची हर एक घडी हर एक फावटी तूं आनी हांव श्वास घेतना तुजो म्हजो आमचो हुस्को कितें जायचे हांवें आनी तुवें आमी जीव दिल्ल्या जीव दाताराचो सरस्पराचो मोग करचो एकच हुस्को जायचे आनी त्या दळा देव तुजो मोग करता की ना तुवें सांगायचें ताका मोग कर मागीर कितें सांगलां मात्र न्ही परत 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 तुज्या म्हज्या आमच्या उडासा हाडचे खातीर आनी कितें करीचें ती तुज्या हाताक एक खुणा कशी बांद वो उपादेश तुका उडासा काडच्या खातीर वो उपादेश तुज्या हाताक एक खुणा तशी बांद आनी तुज्या कपाळाचेर एक श्रृंगार कसो उमकाळाय हें जावं दी हांव म्हज्या सरस्प्रसो मोग करता म्हणलो एक श्रृंगार तुज्या कपालाचेर तूं घाल तुज्या घरच्या दारवंताचेर आनी शहराच्या दारवट्यांचेर ती बरोवन घाल पळय वो उपादेश बरोवन घाली जे खंय खंयचेय देवाचे उतार न्ही खंयचेय देवाचे उतार न्ही म्हाका एक देव आसा म्हाका एक रचणार आसा म्हाका जीव दिलो जीव दातार आसा म्हाका सांबाळचो सांबाळणार आसा बुजोवदार काकुलदार नितीदार पदवीदार देव आसा ताजो मोग करता म्हणून देखून हांगा कितलीं जाणां अर्गां दितना दैरान उबे रावन सांगता आय लव यू जिजस आनी आमची जिलियाना बाय तिका इंग्लीश सारकी येना जाल्यार आय लव यू जिजस म्हणटा ती म्हणल्यार लो इंग्लिशाची गरज ना देवाक भाशेची गरज तूं कितलो मोग करताय म्हणली मोग भाशेचो न्ही
भाशे समोग कोणी एकल्या म्हणे आय लव्ह यू म्हणून आनी एकल्या बरी भास येतलो आय लव्ह यू टू म्हणटा वो म्हणून आय लव्ह यू 3 म्हणून तो भाशे समोग हांवें म्हणजे जाल्यार भास नातलो मोग तो चड काळ वर आणा खरो मोग तुज्या काळजांत उपजासी त्या मोगाची रुजवात त्या मोगाची निशाणी म्हणटा आमी त्या मोगाक कितें म्हणटात तुवें खऱ्या रुपार देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर दाखले दिले म्हज्या जेजू खातीर कसलो त्याग करूंक हांव तयार आसा म्हज्या जेजू खातीर ताज्या मोगा खातीर ताका सगळ्या संवसाराक परगट करचे खातीर कितलो त्याग करूंक हांव तयार आसा म्हणलें सवाल देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी परत्यान आयकता मार्काचो शुभ वर्तमान आवास्वर 12 वळ 28 ते 34 मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28 to 34 ओर्थो उपदेश शास्त्रे मदलो एकलो जेजू साधू सेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवनासलो जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो जेजू कडेन हर एका सवालाक जाप आसली तर्क करतना तुमी पळय कोणाचे तर्क वाद विवाद म्हणटा आमी डिबेट म्हणटा आमी न्ही डिबेट करतना थोड्याक कोणी कसले सवाल घाल्यार त्या सवालाक सट्टकन निट्टकन जाप दितात आनी तशेंच जेजूय साधू सेवांच्या सर सवालांक असली जाप दितना कोणी एकलो सादो मनीस न्ही आरुमूर येनातलो न्ही कोण येता शास्त्री येता शास्त्री म्हळ्यार सगळे शास्त्र जाणा जाल्लो शास्त्री शिक्षक मेस्त्री शिकलो सगळ्या शास्त्राची सावला बरी मागीर जाल्लो पावलो ताका धर्मशास्त्राची संपूर्ण कितें आसली जाणून आसली तो शास्त्री येता आनी जेजू कितें म्हणटा आनी सर उपदेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो शास्त्री जाणा 10 उपदेश आसात वय मू 10 उपदेश आसात की ना पूण आत्तां आमी दिल्लो उपदेश 10 उपदेशांत आसा आत्तां आमी म्हणलो सगळ्या काळजां सगळ्या मोनां सगळ्या सक्त्यान सगळ्या आत्म्यान म्हणलो वो उपदेश 10 उपदेशां पैकी पयले एक आनी जा देवाक पूण वो उपदेश त्या उपदेशांनी वर्तो देखून तो शास्त्री सारता 10 उपदेशां जाणा सर उपदेशां पैकी भितरलो पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो खंयचो म्हणून तो विचारूंक लागलो जेजून ताका जाप दिली ताच्या पयलीं वयर कितें बरयलां ओर्थो उपदेश पयलो उपदेश बरोवंक ना हांगा वयर पयलो उपदेश म्हणून बरोवंक ना कितें बरयलां ओर्थो उपदेश तो उपदेश श्रेष्ठ उपदेश देखून आज पयलो आतां 10वी मुसार आसा देखून हांगा वस्ते इतल्या वेळार आमी गुंड्यान तुमकां ती शिकोवन दिल्या रे पूण आज हांगा आसल्यार तुवें आनी हांवें त्या सर उपदेशां पैकी वर्तो उपदेश खंयचो तो जेजू कडेन विचारतना जेजू दिता जाप कितें ती सारकी जाप दिता पयलो उपदेश हो. जरी तुमकां सारकी जाप दिना जाल्यार व्हड न्ही आतां जेजू दिता सारकी जाप ती स्विकार करा कितें ती आयक तूं इस्रायेला पळया तेंच द्वितीय नियमांत आमी आयकल्लें तेंच उतार जेजू सांगता आयक तूं इस्रायेला सर्वेस्पर आमचो देव तो तेंच उतार बदली नासतना सरस्परान इस्रायलाक दिल्लो तोच उपदेश जेजू सांगता आयक तूं इस्रायेला सर्वेस्पर आमचो देव सरस्प तुजो म्हजो आमचो देव तो एकलोच सुद्दां न्ही आमचो जायचे भाव भयणीनो देव आमचो एकलो जातना भावार्थ आमचो एक जाता हांगा आसल्या तुमच्या आतां एक हांगा 150-200 जाणां आसा आमी तुमचो देवकान घेवन तुमी बसल्यार आमचो भावार्थी एक जायना देखून सांगात आमी शिकोवन दितना आमचो भावार्थ एकल्याचेरच एकलोच ते हर एकल्याच्या मोतीन जायचे देव एकलोच आनी त्या एकानीच देवाक हांव वळखता सत मानता म्हणटा सक्कळ म्हणटात सत मानता देवांक गी देवाक सारकें सांगतात तुमी पूण भायर वेतना तुमचे देव थंय राखून आसात सोमार एकलो मंगळार एकलो बुधवार एकलो ब्रेस्तार एकलो म्हणून देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ एक जायचे जाल्यार खऱ्या एका न्हीज देवाची खरी वळख तुका आनी म्हाका आमकां जायचे देखून जेजू सांगता देव सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच सुद्दां न्ही एकलोच देखून ते कांतार आमी केलां जेजू म्हजो सोमी
जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, मोग केल्लो जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, मोग केल्लो जीव दिल्लो, सदांच म्हजो एकलोच म्हजो सोमी, एकलोच म्हजो. आज वो भावार्थ तुका ना जाल्यार एका खऱ्या निजा देवाची खरी वळख तुका नासतना तुजो भावार्थ या खऱ्या देवाचेर आसा तर मात जियेत भाव जिवीत जोडताय, ना जाल्यार ना. देखून हांवें सांगलां जिवीत जोडलां हांवें, खऱ्या निजा देवाक वळखून जिवीत जोडलां. आनी देखून तो एकलोच देखून सगळ्या तुझ्या काळजान, तो एकलोच म्हणून हांवें स्विकार केला. देखून सगळ्या म्हज्या काळजान हांव ताजो मोग करता, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान हांव ताजो मोग करता, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या म्हज्या मनांत तो एकलोच आनी दुसरो कोणूच ना. आणि तुझे सगळे सगळ्या सत्तेन सत्तेन म्हाका दिल्ल्या देण्या मुखांतर, म्हाका दिल्ल्या दिरव्या मुखांतर, म्हाका दिल्ल्या जानव्या मुखांतर ताजो एकल्या सत्तू हांव मोग करता. बेश्टें न्ही भाव भयण, आज ही खात्री जायची तुका. आनी त्या दाळा थंय बसयल्लें तुका खंडीत फावो जाता. समृद्धी तुजी, संपत्ती तुजी, भलायकी तुजी, वय मू लांबावक तुजें, समाधान घरांत एकवट. आतां तुमच्या घरांत एकवट कित्याक ना? सारकें कोणाच्या घरांत जर तर एकवट ना जाल्यार हाका कारण कितें म्हळ्यार किर्तन 120:8 सांगता. वयर कितें बरयलां? Psalm 128 वयर कितें बरयलां? भक्तांच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद. भक्तांच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद. कुटुंबाचे सर सांदे एका खऱ्या निजा देवाचे भक्त वयतर त्या कुटुंबाचेर आसा आशीर्वाद. कुटुंबाचे सर सांदे या खऱ्या निजा देवाचे भक्त जातात तर, या जेजूचे खरे भक्त जातात जाल्यार त्या कुटुंबात असा आशीर्वाद. कसलो आशीर्वाद? जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता, सगळ्यांनी कुटुंबाच्या हर एकल्यांनी या खऱ्या निजा देवाक वळखाचे म्हळ्यार खऱ्या निजा देवाची भिरांत म्हळ्यार तरतरून जिवचे न्ही, ताजो मोग करीचे. आतां कोणायचो आमी मोग करता जाल्यार ताका आमी मानान गौरवान वय पळयता ना, देखता ना. भिरांत म्हळ्यार कितें? आतां तुमकां फातर जेजूचो मोग आसा जाल्यार तुमी काल तरतात भियेतात की ना? खरो मोग आसल्या कडेन भिरांत ना, पूण मान अभिमान आसा की ना? मागीर तशें म्हण म्हज्या देवा खातीर सरस्वती वाखाणी करची, सरस्वरा खातीर धैर्यान उलोवचें. म्हजो देव म्हजे समें सदां काळ आसा देखून म्हाका भिरांत ना. जो मनीस सरस्वराक भियेता ताच्या वाटाने चलता तो भागी. तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. आनी आज तुमच्या वावराचे फळ कोण खाता? हांव जेन्ना हांव सीदा सांगता, उक्त्यान सांगता, जेन्ना हांव निजा खऱ्या एका देवाची सेवा करिनातलो म्हज्या वावराचो फळ दुसरे खाताले. दीस रात काम करचें हांवें, गोळचें हांवें, सगळें करून हाडचें हांवें. सांगता हांव तुमकां, खंय खंय दीस रात सगळो दिसभर उबे रावन वरांगटल्यान भोवमान इगर्जांनी, संस्थांनी, कॉन्व्हेंटांनी, इस्कॉलांनी, कॉलेजींनी सगळ्यान रिती दिवन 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 पेरगो हाडचो आनी दिवचो. वावर करचो हांवें कंसो आनी कोणे कोणे. उक्त्यान सांगलें हांवें तुमकां भिरांत ना. पूण जेन्ना म्हाका हें सत उगडापेन जालें, म्हजी भिरांत देवाचेर, म्हजो मोग खऱ्या निजा देवाचेर, आज म्हज्या वावराचो फळ तुमी पळयतात. कोण सोम्या सोम्या आसा चक्कड आमी वांटून घेवन आसा. नाजाल्यार तुका आली तुवें जोड हाडिची न्ही, खर्च करूंक आमी आसा. कितें जाता? तुज्या वावराचो फळ तुकाच मेळटलो. सुख संतोष तूं भोगूंक पावतले. सुख आनी संतोष. वडल बाबा स्टॅलिन सांगले कश्ट येतात, दिसचे कश्ट आसात आनी भितर दसचे कश्ट आसात. साबार जाणां बायले दिसचे कश्ट मात्र हाका चिरले हें म्हणून हे फावटी हांगा साक दितात कोणी हांगा दाखयल्ले न्ही आमच्या त्या हैदराबादच्या आमच्या रॉबर्टान पळया म्हणून. ते दिसचे कश्ट पूण हर एकल्याक भितर दसचे कश्ट आसात की ना?
पण सरस्वराचे तुझी म्हजी आमची नदर आसा जाल्यार विश्वास आसा जाल्यार कितें म्हणटा हांगा देवाचे उतारे सुख संतोष न्हू भोगूंक पावतलोय. हांव सांगता म्हजेर कितले कश्ट आयले अनवर आयली कितले सगळो संवसार म्हजे उपरांत हाडलो पूण फाटल्या 20 आनी 6 वर्सांत हांव न्हू म्हज्या जेजूस सुख संतोश हांव भोगूनच आसा. देखून हांव केदां म्हणचे न्ही कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पंत पर्यंत लागींच जिणेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरतात दुखांनी सुख रोसलो सदां सांबाळता तुक ताका वळखता तो सांबाळटा. कालच्या दिसा हांवें सांगलां गुंडायन तो राखता तो सांबाळटा तो पोसता तो हर एक गरजान पावता. सुख संतोष तूं भोगूंक पावतले मात्र न्ही सरस्वराच्या खऱ्या निसा देवा वळखल्या कुटुंबांत कितें जातलें तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी. वय सरस्वराची बिरांत असल्यार हांवें सांगलां तुमकां बायल तुज्या पांयांत तावन काडिल्ली न्ही तिका मोस्तूंक बायल तुज्या हातांत तावन काडिल्ली न्ही तिका गुमसे घालूंक बायल तुज्या कुशीची बोर म्हळ्यार तुज्या बराबर तुज्या बुजाच्या सकला म्हळ्यार तिका सांबाळूंक तुज्या काळजाक लागीं आसा म्हळ्यार तुज्या काळजान तिका जागो दिवंक. केदाळ जाता हें तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी. फळादीक दाखवली सारकी तुज्या मेजा भोंवती तुजी आनी भुरगीं भोंवतणी तुज्या जेवणाच्या मेजा भोंवतणी जैतुनाच्या फांट्या तुझी भुरगीं संतोष भरीत उल्हास भरीत जैतुनाच्या फांट्या सारकी न्ही सुकल्ल्या फांट्या सारकी. कोणाक हें भाग पावस जातले मुखली वळ सर्वेस्पराक भिवून चलतल्या. सर्वेस्पराक भिवून चलतल्यांक हें भाग पावस जाता. सरस्पराचो मोग करतल्यांक ना ताका खरेंच वळखून ताचो मोग करून ताजी कितें म्हणटात सेवा करतल्यांक हें भाग फावो जातलें. फावो जालांगी सारा फावो जावंक ना जाल्यार आमी हो उपादेश सगळ्या काळजान म्हणा सक्तेन आत्म्यान आमी पाळी नांव म्हूण जालें. आमच्या काळजांत देवाक इल्लोसो खंयचो गी कोणसो मात्र दिला. आमच्या मनांत खंय एकांत पळय तुमच्या मोबायलांत पळय काल कितलेशें आसा कितली GB दिल्या देवाच्या उतराक उरली GB पुरा कोणाक दिल्या तुमकां कळटा. तुमच्या स्टोरेजांत पळया तुमकां कळटा. सगळ्या काळजान आमी मोग करता गी मनान आमी मोग करता गी आमच्या सक्तेन आमी मोग करता गी आमच्या आत्म्यान आमी मोग करता गी आमच्या मोबायलान उक्ती केल्या कळटा आमकां. आमच्या स्टोरेजांत कोणाक आमी स्थान दिला मान दिला या जागो करून दिला. मात्रेनी तेदा कितें जातलें सियोनांत सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद आशीर्वाद असो शिवोर्त देवन येतालो. आशिर्वाद सगळ्याचे आशिर्वाद शिवर म्हणजे शिकून आसा न्ही तुज्या जेवणाचेर खाणाचेर पिवच्या उदकाचेर कृषीचेर सेवेचेर तुज्या जानवरांचेर तुज्या घराचेर तुज्या जाग्याचेर पैनाचेर वाहनाचेर तुवें मळच्या पिठाचेर आशिर्वादच आशिर्वाद कांय उणें जावचें ना. कित्याक सगळ्या काळजान मनान सक्तेन तुवें ताजो मोग करता तर सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका. हांवें चिंतूंक गेल्यार कांय म्हणी उणें आसा गी म्हाका म्हूण चिंतूंक गेल्यार कांय मेळना म्हाका. कांय म्हणी उणें आसा गी चिंतल्यार कांयच उणें ना. कित्याक कांयच उणें ना तुमकां न्ही म्हाका कांयच उणें ना. कित्याक तुमी म्हजे गवळी म्हणून सांगलें कोणगी हाडटात आनी घालें विकणां हाडटात पणस हाडटात पैकी कोण म्हजो गवळी देखून. कित्याक म्हजो भावार्थ म्हजो भरोसो म्हजे पातेन म्हजो विश्वास म्हजो मोग ताजेर एकल्याचेर मात्र. आनी तशें करतना हांव एकलोच सगळ्या काळजा म्हणा सक्तेन आत्म्यान तूं ताजो मोग कर. शास्त्राक म्हणटाना कितें म्हणालो शास्त्री आनी दुसरो तुजो करता तसो तुज्या जेजू आयला आनी एक उपादेश दिवंक द्वितीय नियमांत वो दुसरो दिवंक ना पूण जेजू आयला वो एक केल्यार पावना. खाली देवासो देवासो मोग करून बसतलो खाली ताळयो पेटोवन भजन केल्यार पावना.
तुजो करताय तसो तुझ्या पेल्या सोतवे मोग करचो कसो तुका तुजो हुस्को आसा तुज्या पेल्याचो हुस्को तुका आसा तो कसलो हुस्को हांव म्हजो मोग करता हांव एक सूर आसा कोणी म्हाका येवन पळयचे हांव पिडे आसा कोणी येवन म्हाका सांबाळचे वय की न्ही आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत अवसर 25 वळ 34-40 मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 34 to 40 कितें म्हणटा आतां पेल्या असो मोग म्हणटाना करण्यो करण्यो हांव पेल्या असो मोग करता म्हूण सांगल्या पावना पेल्याच्या गरजांत पावचे कसल्यो गरजो ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 34 to 40 मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 25 वळ 30 आणि 4 उपरांत उजव्याक असलेल्यांक राय म्हणटालो येया तुम्ही म्हज्या बापाचो आशीर्वाद घेतले पेल्याचो मोग केल्ल्यांक आशीर्वाद राखून आसा कितें संवसाराच्या आरंभातान तुमकां मन तयार करून दवरला देवाचो मोग केल्ल्यांक पेल्याचो मोग केल्ल्यांक तयार करून दवरला येया तेया तुमी विसरून काडल्या न्हू बघा तुमी संत म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या वोटा तयार केला कितें तें जायज कित्याक हांव बुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिले पेल्याचो मोग म्हळ्यार तो हांवें तो बोकयल्यार पावना सबार पिढी आमकां पेल्याचे कितले बुकेल्ले आसात तानेल्ले आसात कश्टांत आसात देखून मुजो केल्या बरी हांव बुकेवन आसतना न्ही म्हाका कोणी कितें दिजें म्हणलें आशा आसा की ना कोणी इल्लें खावंक दिजें पिवंक दिजें म्हणलें आसा की ना हांगा हे तेंच सांगता तुजो केल्ल्या बरी पेल्याचो मोग करचो म्हणल्यार बुकेल्ल्यांक बुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिसे हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिले तानेलाय तुका तान लागल्यावर तूं पियेताय देखून तानेल्ल्यांक पियोंक दिसे हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो म्हाका कोणी वळखनातले सबार पिढ्यांक येतना आमी एकामेका वळखना न्ही पण सबार धाकले आसात क्रिस्ताची म्हणली खरेंच वळख कोण हेरांक तुजी म्हाका वळख नातल्या वन्नी म्हाका जेजूची वळख आसा म्हज्या जेजू खातीर हांव तुका म्हजे सांगत आपोवन व्हरतां तुजी म्हाका वळख ना जातल्या वन्नी म्हज्या जेजूची म्हाका वळख आसा हांवें कितें हाडलां तुजे सवय हांव वांटून घेता पूण एकली पोर माय म्हाका म्हणाली हांव तुजे कडेन पयशे आसात फादर पूण सुटानात हांवें कितलेंय काडून घेवन दिल्यार च्या काडून घेवन दिल्यार पियेता आनी पाप्स काडून घेवन दिल्यार खाता पूण एक पोटी म्हणे तिची पॉकेट एकली म्हणाली म्हाका हांगा येवची मागण्याक येवची माय ओह तुमकां आसूंक येता आसतना तुमचे पॉकेट उक्ते जातल्यो म्हळ्यार हांगा कितें म्हणटात हांव परको आसलो परको आसलो 6 जाण येतात पयले बुटी येतात तांकां कितें खालें म्हूण कळना काल कोणी आयिल्लीं पयले बुटी आयिल्लीं ती कितें मेळटा थंय डिवायन टावरा मुखार गेल्लीं मागीर कोणी सांगलें ना हांगा पुरा बंदू पुरा थंय वपान म्हूण कॅन्टिनात धाडलें ते परके म्हळ्यार अर्थ तो थोडे आसात हांगा पयले बुटी आयलीं तांकां हे बुटी हांगा खंय आयल्या कोणी उलयनात कोणी पळयनात खंय कोणशे उबे रावन आसतात हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो हाजे पयलीं आसा धाकले सुमार पयस जावन आयिल्लीं तेजो हांगा रावंक वेवस्था नातली 6 जाण तांच्या घरा आपोवन व्हेला आनी म्हाकाय सांगलां हांवें एनावन्स केल्ल्या वेळार ना फादर आमगेर रावून दी हांव आमच्या घरा आपोवन व्हरता कितल्या जाणांक सांगलां जेजूचो मोग आसा जाल्यार पळया न्ही एका भावाक या भयणीक वण्णी थंय कितें वेवस्था ना जाल्यार वण्णी आमच्या घरांत आमी आपोवन व्हरता आमच्या भावान कितल्या फावटी थंय बॉम्बेतून आयिल्ल्या कितल्या जाणांक थंय आसरो दिला ती कोणी न्ही तांची पूण तांकां जेजूचो शिव खुशी आसा देखून तांकां थंय रावून हांगा कितले फावटी आपोवन हाडला पेल्याचो मोग म्हळ्यार काल सांगल्या पावना भाव भयणी न्हू देखून ती पूर्ण आदारची आनी त्या जाल्यार थंय पयलें सांगलां न्ही ती 34 वळ परतन वाचा 34 उपरांत उजव्याक असलेल्यांक राय म्हणटलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशीर्वाद घेतलेले तो आशीर्वाद बापाचो घेवच्या खातीर यो करा न्ही देवाचो बापाचो आशीर्वाद आमी जोडचे खातीर यो बऱ्यो करण्यो करा आदारा तो आशीर्वाद मेळचे खातीर सुरात नाका काल न्ही पोरसांनी सांगलें घरा कार आसा हें आसा पयस वचोंक आसा जर कारार गेले पेट्रोल खर्च जाता न्ही स्कुटरार गेल्यांत बायल आसा येदी मोठी दादलो आसा बारीक घाले शिरलो मांडो खंय पडटीत गेल्यार कार काल्याक शोक दवरला गे
मागीर कितें सांगलें कंजूस मारवाडी आमी आसता आमकां अवकाश मेळटा भाव भयणीनो आमी हात उखोवन दिवं की कित्याक तो आशिर्वाद जोडचे खातीर तो आशिर्वाद मेळचे खातीर बापाचो आशिर्वाद तुवें आनी हांवें आपणावचे खातीर पोरको आसलो तुमी म्हाका भेट दिली हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें नेंगी कितलें बरें काम आमचो तो भाव करनासतना कितें जोसेफ गी स्नेहालयांत रस्त्यार आशिल्ल्यांक कोणी न्ही ते तांकां व्हरून थंय सांगाता दोन बरें करून तांचे केस आनी बरें काडन कातरन काडकान तांकां नितळ करून नवे वस्तूर घालून पांघरूंक दिवन कितले व्हिडियो हांवें पळयले स्नेहालय असो आमचो भाव जोसेफ क्रास्त कितलें बरें काम करनासता जात कात पळयनासतना आनी जायते आमचे भाव ताका कुमोग करनासात पयशांनी न्ही जाल्यार वस्तूंनी नारळ व्हरून दिवन गी या तांदूळ व्हरून दिवन गी या जाल्ली कितें म्हणटा तरकारी व्हरून दिवन गी या फळ वस्तू व्हरून दिवन गी आमी आनी एक केदार तो व्हिडियो पळोवन तामिळनाडांत एक हें आसा 5 जाण आसात बरे रांदपी ते आनी स्पॉन्सर करतले आसात नमनेचे बरें बरें रांदतात ते आनी बरें म्हळ्यार ते पळयतना तुमकां व्हडले कटपाक उरल्यो व्हडले लॉबस्टर्स व्हडले मासल्यो व्हडले सगळेच बकरे स्पॉन्सर करचे आसात ते बरें करून रांदतात आनी असल्या कितें म्हणटा आश्रमांत असल्यांक व्हरून थंय वचून तांचे सांगात बसून ते जेवतात दिलां देणे हांकां रांदचें पूण तांणी रांदून खावचें न्ही त्या दुबळ्या धाकट्यां सांगाता बसून जेवचें कितले धकले जिवे धकले आमच्या दोळ्या मुखार आमकां सकाळीं तेंच काम करूंक आपोवणें मेळूं ना जावं पुरो पूण आमच्या परिसरांत आमच्या परिस्थितींत आमच्या कुटुंबांनी तशेंच खंयसर आमी सांगाता मेळटा अवकाश आसात आनी कसले अवकाश हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली नेंगी कितले जाण पिडेस ना हांव सांगूंक विसरलो आमचो भाऊ विजय थंय सर्जरी जावन आसलो कुलासून ताच्या आदल्या दिसा तो हांगा आयला म्हाका सांगलें ताणें व्हडलें एप्सीस जालें एक सुमार 8-9-10 दिसां म्हणसर व्हडलें एकदम डीप आसलें मागीर तो आयतारा म्हणलो सेशन जालां फादर हांव एडमीट आसा कुलासून थंय सर्जरी जाली मागीर सोमार गेल्ले आमी तो कितली दूख आसल्या री कोणी ना ताका अटेंड आमचो भाव रिच्ची आसलो फेरमुदेसो ताच्या सांगात मागणें करूंक सदां ताका सांगात दिवं हांव पिडेस्त आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली बंदेंत आसलो देखून भाव भयणी सबार आसात पिडेस्त तांचे हांव आमचे तांकां कुमो करूंक आमकां जायना पूण एक भेट ल्हानशी एक भेट ती भेट आपशेन जायना मरयेन एलिझाबेथीची भेट केदाळ केली ताज्या पयलें 6 म्हयने ती गुरवार आसली मरी वसोंक ना गेल्ली सांगा मरी एलिझाबेथीची भेट करतना 6 म्हयन्याची ताज्या पयलें ती कित्याक वसोंक ना तिजी मरी सवय जेजून आतलो आनी जेन्ना तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय जेजून आमी वसाना भियेनाकात जेन्ना तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय जेजू ना मरये बरी 6 म्हयने आमी वसाना पूण जेजू जेन्ना तुजे ते म्हजे ते आमचे ते येता म्हळ्यार कुरप्या रुपार 7 रुपार मोगा रुपार उजवाडा रुपार अतन्या रुपार येता आमी मरये बरी येता उठता हेरांच्या गरजान पावता देखून आज हें गरजेचें पेल्या सोमोग म्हळ्यार खंय सदां आय लव यू म्हणचें न्ही गरजे प्रमाणे ताच्या गरजान पावचे आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात हे बंदेंत आसले कितलो लोक बंदेंत आसा बंद म्हळ्यार जैलांत आसाचे म्हणना कसली बंदड कंत बेजारे म्हणली बंदड रिणाची बंदड दुस्मनाची बंदड मात न्ही सबारितीन सलवून म्हणली बंदड देखून सांगलें दिसचे आनी दोसचे गाय दिसचे कश्ट तुमकां दोळ्यांक दिसतात पूण दोसचे गाय भितरली बंदड ताका हांकां तांकां पळयतना कळटा ना मुखार म्हळ्यार संतोष ना मुखार म्हळ्यार शांती ना मुखार म्हळ्यार परचळ म्हळ्यार असो अर्थ भितर कितें तरी बंदड आसा बांदून घाल्लें आसा बंद येत आसलो तुमी म्हाका भेट दिली पळोवंक दिली तवळ ते बागिवन ताका जाप दिवन म्हणटाले केदळ समी आमी तुका बुकेल्लो आमी तुका करूं ना बुकेल्लो पळोवलो आमी केदाळ पळयला तुका बुकेल्लो
जेजू खातीर आमी करता न्ही जेजू बूक केला जाल्यार फादर जेरी बूक केला जाल्यार ताका व्हडलो कोंबो मारून आमी जेवण करता न्ही तशें जेरी बरी कोणी आनी कोणी आसा सादो कोणी हें काय वळख नातलो खंय कोणाकी हें मेळनातलो असल्यार आमी दिता गे हांगा तेंची सारता जेजू कर खंय तुका जेजूक आमी पळयल्लो तुका पळयल्लो तो बोकरोत मारतो आल्लो न्ही जेजू तूं म्हणी आयिल्लो जाल्यार जाकेवाच्या घरा आयिल्ल्या बरी मारताच्या घरा गेल्ल्या बरी हांव डाणा करून मारता बरी पुरो रांदून आसतो न्ही हांगा जेजू कितें म्हणटा केदाळात तुका तानेल्लो पळयलो आमी तुका पियोंक दिल्लें केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखलो आनी तुका आमी अस्रो आनी न्हेसोंक दिल्लें केदाळा आमी तुका पिडेस्तांनी बंदीत आसलो देखलो आनी तुका आमी भेट दिल्ली तवळ राय तांकां जाप दिवन आतां म्हणटालो, आयका कितें आयका सतत हांव तुमकां सांगता कितें आयका जे कितें तुमी ह्या म्हज्या ती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ह्या म्हज्या ल्हानाक म्हज्या ल्हान बाबांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी म्हज्या ल्हान भयण्याक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी पेला समोग म्हळ्यार तो जेजू खातीर गरजेंत आसलेल्यांक आमी पावचे देखून जेजू आमकां आनीक उपादेश दिता व्हरतो उपादेश तो आनी दुसरो वो तुवें तुमचो मोग केल्या बरी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्यासो तुवें मोग कर चड करिनाका तूं कितलो तुजो करताय तितलोच आमकां आमचो कितलो हुस्को आसा पळय तितलोच आमी हेरांच हुस्को दवरल्यार पुरो खंयची ती वळ आमी वाचता न्ही मातेवाच्या वांजेलांत वचो 7 वळ 12 गी मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 12 कितें बरयलां थंय देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा न्ही हेरांनी आमकां करी जाय हेरांनी आमकां वयर दवरी जाय हेरांनी आमकां अंडी जाय देवाचे उतर सांगता हेरांनी कितें करी जाय म्हूण तुमी चिंतात तें तुमी तांकां करा देखून आज पयल्या समोग म्हळ्यार तो भाव हेरां तावन म्हाका शाबासकी जाय जाल्यार म्हजे तावनी तांकां शाबासकी मेळात हेरां तावन म्हाका आदार मेळात जाल्यार म्हजे तावनी तांकां आदार मेळा जाय हेरां तावन तांचे सहकार मेळात जाल्यार म्हजोय सहकार तांकां मेळा जाय तशें तुजो शास्त्री कितें म्हणालो तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना जेजूची परीक्षा करचे खातीर ताचे सवाल ताका कळीत आसलें कित्याक तो शास्त्री वय मू ह्या शास्त्राक उपादेश व्हरतो उपादेश कितें म्हूण खंयचो म्हूण कळीत आसलें जाल्यार जेजू तावन ताका कितें आयको मेळटा पळया म्हणून देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो हें सर्व होमा प्रास बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्ते दुसरें खंयचें गरज ना देखून आज आमी सरस्प्रा देवाक खंयची काणीक भेटोवंक खुशी व्हरता जाल्यार ही काणीक आमी भेटय जाय खंयची ती आमच्या भावा भयण्यांक देखून आमी वडो गायलें भावा भयणींनो ल्हाना बोडांनो मेळोंक येया भावा भयणींनो ल्हाना बोडांनो मेळोंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येयात हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येयात देखून तुमी जाणात ह्या जाग्यार सगळ्यांक कस रितीन हाका चड ताका उणें तशें न्ही गरजे वता तांचे गरजे प्रमाणे ती गरज केन्ना आमकां त्या कळटा तेन्ना आमी पावता न्ही हांगासर या तूं नाजाल्यार खंयचोय भेद ना तो व्हड वोलान आमी उतार दितना वयर येवन उबे रावन उतार दिता जालें म्हणटा तुमी पळयता ते आमच्या भावांक ते तांच्या जाग्यार वचून लोकां सांगता बसून आयकतात खंय तरी आसा गी खंयच्याय संस्थान खंयच्याय रतीर मंदिरान खंयच्याय तूं आसात गी जालें म्हजो हांव दिलो हांव म्हजी गाडी स्टार्ट केली हांव गेलो न्ही गी हांगा तशें न्ही आनी खंयचोय भेद ना ल्हान या व्हड दुबळे या ग्रेस्त म्हणलो कित्याक हें गरजेचें भाव सगळ्यांक एकाच रितीन सोम्याच्या दिश्टीन पळोवचें गरजेचें आनी त्या दाळा मात्र आमी जेजू कितें म्हणालो ताका त्या दाळा ताची जाणटी गायची जाप आयकून जेजून सांगलें देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय आमकांच आमी सारया
आज हांव आनी तूं आमी देवाच्या राजांत कितली पयस आसा. खालच्या शिकवणे त्या सांगलें आमकां भिरांत आमी पोंडात कितली पयस आसा म्हणून. आतां 60 जालीं अब्बा आनी आतां बोटां लेक करी जेत पडटात म्हणून. आमी पोंडात कितले पयस आसा म्हणलें सवाल न्ही. हांगा जेजून ताका म्हणलें त्या तरणाट्याक तूं देवाच्या राज्यात राज जाता म्हणून. तूं चड पयस नाय. हें गरजेचें. देखून आज क्वेश्चन सांगायचें हांव देवाच्या राज जाता आनी पयस ना कित्याक देवाचें राज जेजू सवय आमी आपणायलां. आनी की देवाच्या राजांत हांवें सांगलें न्ही गे फावटी तुका एकलो म्हणालो म्हाका सर्गाक वचचें जाल्यार खंयची वाट. ताका एकल्यान सांगलें सर्गाक वचचें जाल्यार कशें वशीत पयशे दिवन वचूंक जायना. ताका ताणें सांगलें ना जाता तुजे पयशे आसले तुवें कन्वर्ट करीचे. कशें इंडियाचे रुपीस आसतना दुबय येतना दिराम जावन व्हरतात की ना. अमेरिका येतना डॉलर घेवन गेलो. कॅनडा वता कॅनेडियन डॉलर. ऑस्ट्रेलिया येतना ऑस्ट्रेलियन डॉलर वय मू वय की न्ही. चायना येतना चायनाचे पयशे. पाकिस्तान येतना पाकिस्तानाचे पयशे वय की न्ही. कन्वर्ट करता की ना. तर सर्गा वचत जाल्यार कशें वेचें खंयची टिकेट कसली टिकेट. तुजे पयशे आसले तुवें कन्वर्ट करीचे. कशें बरें आदारून पून पून म्हणली करन्सी. पुनाची करन्सी न्ही. जपानाची येन म्हणटात. आमची येन न्ही. तुजी आनी म्हजी सर्गावेची करन्सी खंयची पून पून म्हळ्यार बरें आदारून. जितले आमी बरें आदारता तितले आमी सर्गीच्या राजाक लागीं आसा. आतां तुका आनी म्हाका आमकां ह्या सर्गीच्या राजाक लागीं व्हरता कोण. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकतले हांव दुसऱ्या वाचपांत संवसारी ह्या जाकांची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर. आयका आतां संवसारांत ह्या जाकांची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर. फादर जेरी न्ही कित्याक हांव एक ह्या जाक म्हूण तुमच्या मुखार उबो आसा देखून न्ही हांवें सांगल्यार फाल्यां तुमी म्हणूंक सकला देव म्हणून. आयका आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकतात हांव हेब्रेव बरयल्या पत्रांत 10:7 आनी वळ 23 आदल्या करारांत सबार याजकाची गरज आसली कित्याक ते मरतले देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एक एकल्याक जायनातले. म्हळ्यार अर्थ कितें. आदल्या करारांत सबार याजकांची गरज आशिल्ली. आदल्या करारांत म्हळ्यार पोरण्या सल्ल्यान जेजू संवसार येवच्या पयलें सबार याजकांची गरज आशिल्ली. म्हळ्यार अर्थ आतां याजकांची गरज हे नाका सांगूंक ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या जाकांक याजक जावन आसलेल्यांक आनी सर्वांक आमकां एक श्रेश्ठ याजक आसा. तो याजक एकलोच पुरो म्हणटा देवाचें उतर. मुखार आयका. पूण जेजूचे याजकपण शाश्वीत बळटा. शाश्वीत म्हणलो एकलो याजक आसा. जेजूच्या याजकपणांत आमी भागीदार जायचे भाव भयणी. तुवें आनी आमी बरे आदारी जाय जाल्यार जेजूच्या याजकपणांत आमी म्हणटा न्ही तो याजक बरो वय याजक बरो ना. याजक येतात वेतात पूण एकलो आसा शाश्वीत सदां काळ. सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां. सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस. ऐकात. पूण जेजूचे याजकपण शाश्वीत बळटा. ते याजकपण श्रेष्ठ याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो याजक. ह्या याजका वळखा रे भाव भयणी. ह्या याजकपणांत तुमी भागीदार जाया. आनी जेन्ना तूं आनी हांव जेजूच्या ह्या याजकपणांत भागीदार जाता ते दाळ आमी जाता विंचून काडलेली परजा आनी एक रॉयल याजक वर्ग. आनी ह्या रॉयल याजक वर्गांत न्ही म्हाका एकल्याक याजक म्हणल्याक आमकां सर्वांक जेजूच्या कुडीचे सांदे जाल्ल्या हर एकल्यांक वांटो आसा. आमी त्या याजकपणांत भागीदार जायचे. बरें आदारून जेजून बरें केलें तशेंच त्याग केलो तशेंच आनी देवाक मानवता तें केलें त्या प्रमाणे तूं आनी हांव आमी बरें आदारता तर जेजू सोवें आमी एक जाता. ते शाश्वीत
कित्याक तो ससनांक जी येता तशी उरले येजाक पर्यंत तरल्यात वय मू आतां एकलो जियोसो सदां काळ जियोसो कोण तो जोहांचो वांजेला वसर 14:19 जॉन 14:19 जोहांच्या वांजेलांत वसर 14:19 थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतले म्हाका पळयतल्यात हांव जी येता देखून तुमी जी येतले तो एकलो मात्र भाव भयणीन आमी संवसार येजक जीव आसता म्हूण स्वतांच्या फाटल्यान शिमटे बरी येता ते गेले म्हणटा मागीर तांचो उडो आसत ना कोणाक पूण ह्या याजाका सवय तुमी जियेया ह्या याजाकपणान तुमी भागीदार जाया कोण तो हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हणल्या सवय आतां फाटी तशें आसतना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतल्यांक सर काळी तारान दिवंक तो सकता ताचे मारिफात आमी देवाक लागीं सरता तर देखून हांवें सांगलें देवाक वळखा जाय जाल्यार कशें वळखा जाय बापाक तूं आनी हांव सारकें देवाक वळखलां जाल्यार कोणा मारिफात जेजू मारिफात मात्र म्हाका पळयलां ताणें जो संजेला वसो 14:9 जॉन चॅप्टर 14:9 जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणल्यार अर्थ कितें आयका जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला देखून बापाची खरी वळख पुता मारिफात मात्र जाता भाव भयण हांवें सांगलां लुकास संजेला वसो 10:22 लूक चॅप्टर 10:22 बापाची खरी वळख जेजू मारिफात शिवाय कोणाय मारिफात जायना तुका ऐका सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला सगळें बापान म्हज्या अधीन केला पूत कोण म्हूण बापा शिवाय ऐका पुताची वळख बापाक आसा हेर कोणूच नेना बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी तशेंच बाप कोण देव कोण सरस्पर देव कोण म्हूण पूत शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयान आनी कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करता खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना पळयान गे देखून आज खरी वळख देवाची खरी वळख दिता जेजू आनी जेजू मारिफात जेजू मुखांतर बापाक तूं आनी आमी वळखल्या तर हांगा कितें म्हणालो जेजू आतां तशें आसतना आपणा मारिफात देखून जुवांच्या वांजेलांत हांव 14 सोय सांगता म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय हांगा जेजू म्हणालो आपणा मारिफात देखून जेजू जावन आसा बापा सचिवेची वाट आपणा मारिफात देखून कोणाय कितें रावा नाकात कोणाय कितें रावल्यार ते पोंडान पडटा तांचे सांगता तुमी पोंडान पडयल्यांक तुमी धरल्या तुमी हांव वयर गेल्ल्या घट्ट धरना आसा काल पळय कोणी उल्लेख केलो न्ही बाबा डेनिसान जुवां संवंजेला वचो 3:13 सर्गा सोडून गेल्लो मनशा आपूत शिवाय कोणू सर्गात हांव देवून आयिल्लो ना सर्गा सोडून गेल्लो ना जेजूत म्हणटा न्ही एका जॉन 3:13 सर्गींत हांव देवून आयिल्लो मनशा पोत शिवाय हेर कोणीय सर्गी सोडून गेल्लो ना देखून सर्गी सोडून गेल्लो जेजू शिवाय कोणी ना म्हणटा देवाचे वता देखून ताका घट्ट धरा ताजे मारिफात आमी वेता बापा सरशी ना तूं दुबावत ना आमी जेजू घट्ट धरला जाल्यार जेच्या मोगांत आसा एकवटांत आसा जाल्यार जे कितें तो खुशी व्हरता तें आमी करता तर जेजू आमकां खंय आपोवन व्हरता सर्गीच्या रासाक बापाच्या गोपांत हांव तूं कांयच दुबावना आपणा मारिफात देवाक लागीं सरतल्यांक सर काळी तारान दिवंक तो सकता आनी तें तारान तुका हांवें सांगलें जेजू थंय तारान जेजू न्ही तर मरान आज पळया न्ही तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत राखोवन आसा भाव भयणू संपूर्ण तरान परिपूर्ण तरान आनी कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनांक जियेता न्ही एकलो आसा न्ही मध्यस्थ म्हणजे कितें हांगा देवाचे उतर इतलें स्पश्ट तरान सांगल्यार आमकां थोड्यांक नाका तुजे खातीर म्हजे खातीर विनंती करचो एकलो आसा कोण तो बापा लागीं मागचो एकलो आसा कोण तो आनी ताजी विनंती आमकां नाका ताजे मध्यस्थपण आमकां नाका गे 1 तिमोथी चॅप्टर 2:5 तिमोथीचें पयलें पत्रा वचून 2:5 देवा मदें आनी मनशा मदें मध्यस्थ एकलोच म्हणटा देवाचे उतार ताका आमी मध्यस्थ जावन घेवचे बदलाक मोदें कित्याक दुसऱ्यांक दवरलां विशेवांत आशिल्ल्यांक म्हाका कळीत ना देव एकलोच देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच तो सुमनीस जालो जेजू क्रिस्त एकलोच
जुवांच्या वांजलांत असो 14 वळ 11 आनी उपरांत 14 जे कितें तुमी मागतात हांव बापा लागीं मागतलो म्हणटा आनी हांव तुमकां दितलो म्हणटा. जेजू मागोवन दिता. ऐका हांव बापा सवे जॉन आसा 14:11 हांव बापा हांव सवे बापा आसा सवे आसा आणि बाप मुझे बाप सवे म्हजे सवे आसा. म्हणून हांव सांगता ते तुमी सत माना. उपरांत नाही जाल्यार ही कामां पळोवन पूण ही सत माना. सतच हांव तुमकां सांगता आतां ऐका जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां करतलो. तितलेंच न्ही ताच्या की वर्ती कामां करतलो कित्याक हांव बापा सरशी वेता. बापाची महिमा बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी कितें विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो. पळया न्ही तो विनंती करता म्हण देवाचें उतार सांगता कित्याक तुका म्हाका आमकां हें भावाडटना. आयक तूं इस्रायला म्हणून व्हडोर सांगलां आमकां. आतां जो आमी मोग करता तर जेजूच्या नांवान देखून हर एक मागणी हांगासर आलतारीर करतात. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे तें तुमच्या कानान बरें रिगता. मग आमी कित्याक जेजूच्या नांवान मागना. हाज्या पयलीं आमी उल्लेख केला जोन्स वंजला वचो 16 वळ 23 आनी 26 जॉन 16:23-24 जोनच्या वंजलांत वचो 16 वळ 23 आनी 26 तो दीस येताच तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात. सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात म्हजे जाल्यार नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. पळया न्ही देखून आज कित्याक आमी आमच्या भावार्थांत दंडळ्या म्हाका कळीत ना. कित्याक आमी ह्या श्रेश्ठ याजाका घट्ट धरच्या बदलाक मरोन गेल्ल्यांक आमी घट्ट धरला. मरोन गेले तांचो वावर करून गेल्यात भाव भयणीनो. तांच्या वावराचो फळ देवान बसयल्यार बरें देव तांकां दिता. आज तुका आनी म्हाका जीव आसल्ल्यांक आमी कोण आसो मोग करीचे कोण आसो फाटलाव करीचे जेजूचो ह्या श्रेश्ठ याजकाचो. हे पाटी आतां असल्या एक श्रेश्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. तो पवित्र निर्दोशी निष्कळंक आनी पथक्यांतावन वेगळो केल्लो. पळय वो एकलो मात्र निर्दोशी वो एकलो मात्र पथक्यांतावन वेगळो केल्लो. देखून तो विनाती करता. उरले खंयचे याजक आसूं दी कोणी आसूं दी हांव जावं दी आनी मुखार येवचें आसूं दी येदोळ आयिल्ले जावं दी कोणी निर्दोशी कोणी पवित्र जेजू बरी पवित्र ह्या कोणी निष्कळंक न्हय भाव भयण हांगा देवाचें उतारच सांगता. आनी आमी तांची मजत मागता. ना एकलो आसा निष्कळंक म्हणलो निर्दोशी म्हणलो पवित्र म्हणलो आनी आकाशा प्रास उंच उबारलो. पळया न्ही ताका ऊंच उबारला. ऊंच उबारलेल्याक अतिश्रेश्ठ म्हणल्याक सिंहासनाचेर बसलेल्याक आमकां उलो मारूंक नाका. बदलाक न्हिदिल्ल्यांक पोंडांत विशेवांत आसल्ल्यांक आमी उलो मारता. कांय बिरान ना म्हाका सांगूंक कितें सत. कित्याक तुमच्या भावार्थान तुमी दंडळटात. जेजू कडेन मागा आनी जिवीत तुमकां राखोन आसा. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जी राखोन आसा जिवीत. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन ओमतोच्या अरे उतार जेजूचें कित्याक आमी स्विकार करिना. कित्याक ताचे कडेन आमी मागना. कित्याक ताका आमी श्रेश्ठ याजक म्हूण स्विकार करिना. कित्याक म्हळ्यार सगळ्या काळजान आमी ताजो मोग करिना. सगळ्या मनान ताजो आमी मोग करिना. सगळ्या सक्त्यान ताजो आमी मोग करिना. सगळ्या आत्म्यान ताजो आमी मोग करिना. आमी इल्लो जागो दुसऱ्यांक देव न्हय जाल्ल्यांक आमच्या काळजान ती दिला मनान ती दिला कुडीन ती दिला आत्म्यान ती दिला आनी सक्त्यान ती दिला. देखून आज आमी अशें जाल्या नित्र आनी अस्कत. पूण आदल्या श्रेश्ठ याजका बरी पयले आपल्या पथका खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पथका खातीर सदां नीत बलिदानां भेटोवची ताका गरज. आयकलें आतां आयकलें गी ह्या संवसारी याजकांनी तांच्या पथका खातीर बलिदानां भेटयचे आनी पूण वो याजक तसो न्ही. आपल्या पथका खातीर ताणें बलिदान भेटोवंक ना. बदलाक म्हजे खातीर म्हजे पासो म्हजो जेजू कोसार मेलो पथका खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें ताज्या पथकां खातीर तो कुर्सार म्हणून आमच्या पथकां खातीर तो कुर्सार मेलो. आपणाकच ओपण दिवन हे बलिदान ताणें एकच फावटी केलें. एकच फावटी दिलें. देखून हांवें सांगलां तुमकां हेब्रावाच्या पत्रांत 10 वळ 11 याजकांनी कितलीं बलिदानां भेटयल्यार तुजें म्हजें आमचें पाप काडचें सकत त्या बलिदानांत ना. पूण जेजून भेटयल्या एकाच एका बलिदानांत सगळ्या संवसाराचें पाप काडचें सकत आसा म्हणटा. एक हर एक याजक दिसपडते आपले मनियारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तिनस बलिदानां भेटयता. बलिदानां भेटयता. तरी
या बलिदाना संवसारांतल्या खंयच्याय याजकान बरो या बेरो तुमच्या लेकार कोणेय खंयचेय बलिदान पेटयल्यार त्या बलिदानाक पाप करची सकत पाप ना काडची सकतच ना पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयलें पळ्यांनी ताणें भेटयलां सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आणि तो आता देवाच्या उजवेशीन बसला थंय बसला जैत्यवन जावन बसला देखून निमाणे 20 आणि 8वी वळ नियमशास्त्र अस्कत मनशांक श्रेष्ठ याजक नेमता निंगी नियमशास्त्रान निंगी आतां संवसारी याजकांक कोणें नेमला नियमशास्त्रान आनी कोणाक नेमला अस्कत्यांक नेमला म्हणटा देवाचे उतर नियमशास्त्र अस्कत मनशांक श्रेष्ठ याजक नेमता हय अस्कत मनशांक याजक जावन नेमता पूण नियमशास्त्रा उपरांत दिल्ले सपुताचे उतार ससनाक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता तेतांतू आवसवर 7 वळ 19 सेपटी वास कित्याक नियमशास्त्रा वरवीं येदोळ संपूर्ण जाल्लें कांयच ना ऐकायलें गी ऐकायले नियमशास्त्रा वरवीं कायद्या वरवीं नियमा वरवीं रिती रेगरा वरवीं या तुमच्या कानुना वरवीं या लोकांनी दिल्ल्या रिती रिवाजी वरवीं कांयच संपूर्ण जाल्लें ना देखून नियमशास्त्र पाळिल्ल्या वरवीं संपूर्ण जायना कोणा वरवीं संपूर्ण जाता ह्या श्रेष्ठ याजकाक आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं ताणें तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर रगत व्हरून कुसार मारून भेटयलें तें बलिदान त्या बलिदाना वरवीं आज आमी संपूर्ण जाता जेजूच्या मोगांत देखून जेजू मोग आनी की चड आनी चड करूंक सगळ्या काळजार मना सक्तीन ज्ञान करूंक आनी त्या मोगाक रुजवात जावन जियोंक केवळ आमी मोग करता म्हणून सांगल्या पावना जेजूक मानता तें जिवीत जिवन देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर कितें आमी पेल्याच्या गरजांत पावोन जे कितें तुमी हेरांक केलें म्हाका तुमी केलें म्हणल्यार तें उतार आमच्या मतीन दवरून आमी बरें आदारून कशें व्हरता तर खंडीत जावन देवाचें राज तुका आनी म्हाका आमकां चड पयस ना तें राज आनी की लागीं जावं दी तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं ही कृपा बरें आदारूंक देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन socorro, खुशी तुझी पाळो मोग सोकोरो खुशी तुझी पाळो पाटलाव तू सोकरो आयला बाबा पाटलाव तू सोकोरो आयला बाबा स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या खेपेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे सर्गींच्या बोमोगळा बापा तुज्या पुता जेजूच्या त्या याजकपणांत आमी भागीदार जावचे खातीर ताणें भेटयलेलें तें बलिदान परत आमी उडास करता आनी आमच्या सर पातकांचें बॉक्सांनी जोडून परत तुजीं भुरगीं जावन जिवंक तुजी कृपा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक पावो वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या कामचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमचे खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समज भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो तूं सर्व संसार भरला तुज्या
जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय बापा करोस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मना सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेत तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारोवतलें आनी तुमी म्हज्या उगडासाक करात बावडतो सगोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो बापा जीवच्या मरणा स्वतःच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोंडी सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सुतले आमी सुमेज तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्राग्य प्रितमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्त सुमे सोडवून आमी वळखल्या बावाड त्या सोय आमचो बावाड घट कर कर त्या सेकवाडांत आमी जयशें कर त्या उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकूळट कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव काय मरे देवाची म्हाज्या संगती बागेन धर्नुत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें तूं आमची पातकां भोस आनी आमकां तळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मरणांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशेंतले सहताच्या मार्कार कॅसच्या पिडे शिडेंतले सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशा नत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळ्यान सर पातकांतली तूं सुट्यान सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जरतेने क्यास्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सोरांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कासोत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमीन सोम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता सोम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता खालती पोळी भक्ती
सेवेन हांव रावता भक्तीपोणी भक्तीपोणी तुझ्या सेवेन हांव रावता आसरो मोजो आधार मोजो तुंच मोजो भरवसो आसरो मोजो आधार मोजो तुंच मोजो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो प्रार्थोया सर्वस्परा बापा तुझ्या पुता जेजूतेन तुझी खरी वळख तुवें आमकां दिलाय खऱ्या निसा देवाक आज वळखून सगळ्या काळजार म्हणा सक्तेन आत्म्यान तुजो मोग करूंक तूं आमकां कृपा दी आनी त्या वरवीं सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून हें जिवीत आमी आपणावन हेरांक कितें जिवीत हेरांक आमच्या जिविता मुखांत साक्ष जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवेच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या कामांचेर आनी कोणा खातीर आमी मागलां तांचे सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्तुच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा